केपेच्या नव्या पोलीस स्टेशनाच्या वर्सान सावन उरिल्ल्या कामाक लागून आमदार आल्टन द कॉस्ता हांणी सरकाराक 15 दिसांचो हुकूम दिला आहे. हे 15 दिसां भितर पोलीस स्टेशनाचे काम सुरू झाले ना जाल्यार केपेचे नागरिक व्हड आंदोलन करतील आणि गरजेप्रमाणे केपे बंद पाळतील असो कडक इशारो तांणी दिला. हो आमदारा गेलो मुद्दो न्हू, हो केपेकाराय मुद्दो. हे पुलीस स्टेशन लागून म्हाका दिसता आमगेले सिटीजन फोरम बांजिलिसान जाल्ले म्हणून आख्खे केपेकार भरपूर उलयले आनी म्हाका दिसता सरकार कोणागे आयकोन हें बंद दवरता म्हाका खबर ना. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमगे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत दोगांयकाय मातशें राजकारण सेपरेट दवराय आनी केपेकारां होणाक येनाकाय त्रास कोणाकाय. दिस इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स ऑफ पार्टी, दिस इज अबाउट द वेलफेअर ऑफ केपेकार. समज तर तुमकां ना बंद करपा ना पुलीस स्टेशन जाल्यार आमी सांगाय, आमी सोड तगल्यान तुका काडटाय. लोकांक पुलीस स्टेशन वचपाक हिंगसून आनी एक पायलट एक बस करून वचोंक पडटा. जाणटे मनशां वचपाक त्रास जाताय. हे जावपाय ना. समज लोक सरकार कोट्यांनी पयस मोडटा आनी हेजे 5 कोटी मोडपा आनी काबार करपाक कितें जाला. This is what we are saying. If not, then we will contribute. आमी केपेकार पयस काडून तुगे पुलीस तुम सांगाय आमकां फकत आमी सांगाय आमदार नात्यान म्हाका लेटर बरय सरकार वी विल कॉन्ट्रिब्यूट एंड फिनिश दिस पुलीस स्टेशन, गिव इट टू अस. जायना जाल्यार सांगाय. सो विदिन नेक्स्ट 15 days समज तरी आमी हे पुलीस स्टेशन कंप्लीट हात गायनाय आनी काम स्टार्ट कोनाय. आफ्टर नेक्स्ट 15 days वी विल हॅव अ मेजर प्रोटेस्ट, वी विल गो ऑन अ स्ट्रायक ऑल्सो. आता तुम्ही जे पुलीस स्टेशन सध्या आसा केपेचे ते पुलीस स्टेशन वचून पयलें आनी जर हांगा पयलींच पुलीस स्टेशन आशिल्लें जाल्यार ते पयलींच पुलीस स्टेशन जायते व्हडलें आशिल्लें. आतां तें तेणी डेमोलिश केलें आनी 2021 ही बिल्डींग स्टार्ट केली आनी तो कोण BJPचो जो कोण आमदार आशिल्लो तेका हांगा सामको नाकत्या भशेन उडयलो आनी सर एल्टना आमी इलेक्ट करून हाडलो. आतां तेजे भशेन कितें आपूण नेक्स्ट 27 इलेक्शन जातलें तेन्ना आपूण येतलो आनी आपलें नांव हांगा लागपा जाय म्हणून म्हाका दिसता तेणी हें बंद उडयलें काय म्हणून. हें तेजे बापायची फात न्हू कोणाची, हें आमची टॅक्स पेयरां पयशा पुलीस स्टेशन बांदलां आनी तें आमकां बेगीन जाय. हें आमी काँग्रेस ना BJP ना आनी खंयची पार्टी म्हणून आमी येयले नात. आमी एज अ सिटीजन ऑफ केपें हें सगळें लागता पुलीस स्टेशन. सो तें बेगीन जावपा जाय. प्रमोद सावंता कडेन मागता आमकां बेगीन हें क्लियर करून दिवचें. हांव तेरेस रावासो आनी हांव जावन आसा हिंगा कुणींतलें केपेंचेंच आनी म्हळ्यार कावन्सिलर आसलें जायते वर्सां आनी एक 5 वर्सां पयलें पुलीस स्टेशन स्टार्ट केलें मागीर बंद आनी पुलीस स्टेशनाक खबर ना. पूण हांव चड उलोवपाकूय सोदिना, जें कितें हांव जाण तें उलोवपाक सोदिता. आमी तर हिंद्या 5-7 जाताय, 5-7 जाण येताय, 5-7 जाण वयताय. सांजेर 7 वर जात पासून हिंग चेड्या चेडवां भुतबंगले आसताय. म्हणजे आमच्याच तेंक धाडपाक जायना. कित्याक हें आतां इतलें कोण सरकारान मातशें ही उतरां आमगे आयकोन घेवं आनी हे भाशेन लोकांक त्रास दिवपाक जाय. कित्याक हें येयल्या त्या लोकांक देखून दिसती पडना, चड आमकां दिसती पडटा. कित्याक आमी त्या रस्त्यान वयताय आनी त्या रस्त्यान आमी येताय. हांव केपें सिटीजन कमिटीचो वायस प्रेसिडेंट, पूण हांव ह्या नात्यान येयल्लो हिंगा. हांव एक शेजारी ह्या पुलीस स्टेशनाचो, हेंच मुगे हिंगा घर. पूण हांव कितले पाटी हिंगा येयलो आनी मातशें बांदचें पूण लास्ट टायम पळय काल पयर हेचेर गोमंतक टीव्हीचेर दिल तेन्ना हांवें सांगलें हें बांदनाकाय म्हूण. हें अशेंच आसूं, आज 6 वर्सां जालें आनीकूय आसूं, पूण हें ताणें साफ तरी करें म्हूण. आनी खरें दुसरे दिसा तेणें साफ केलें. पूण आतां चोवपाक गेल्यार खूब हेंच दिसता मिरमिरें खबर म्हणटा तशी की हें जायना. कित्याक हें पुलीस स्टेशन जायना कित्याक ऑलरेडी 80% सुमार हें काम जालो आनी थोडें काम उरलां तरी तें दवरता. कित्याक हें जावचें न्हू अशें तेंची मनां आहा तो जायत जाल्यार तेणें आपल्या मनांतली करचें. पूण चड मुगे मागणी प्रमोद सावंता कडेन आमगे CM कडेन की हें जात जाल्यार बेगीच्या बेगीन तयार करचें. इतलेंच हें सांगून आमगे 2 उतरां काबार. आतां खंय वचोंक पडटा तुमकां पुलीस स्टेशन? हांव पुलीस स्टेशन वयल्यार बस देंवलो जाल्यार गांवां भितर पुलीस स्टेशन आहा, 1 किलोमिटर भितर आहा, तें जाल्यार गांवां आहा. पूण हें आतां रस्त्या वयलें देंवन भितर सरपाचें हें पुलीस स्टेशन.